आज हांव दुसरे पावटी हो 200 पाटी म्हणटे भाशेन दुसरे पावटी न्हू 200 पाटी हो एक आमगेलो गोंयां मनजातीन तो मनजातीक जल्मलो खूंय जल्मलो तो म्हाका दिसता वेलेंकाराचें DNA करपाक गरज आमकां कित्याक हो काल स्टेटमेंट हांवें दिल्लो काल हांवें स्टेटमेंट दिलो तेका कालच्या दिसाक हांवें सांगलो तेका पळय ताका उलयल्लो ताका सांगलो हांवें तूं एक तयार कर म्हूण गोंयां कम्युनल हार्मनी पळय आहा ती डिस्टर्ब करपाक आनी हें तुका कोणें जाल्यार सांग कळयलां आनी तूं कोणा कडेन जाल्यार पयशे आसा हें करपाक म्हाका न्हू कित्याक तुगेलें हें काम हें चड पाट जालां आनी तुका आमी सांगता जेन्ना आयज आमी आमगेले धर्माचेर जावं हिंदू जावं मुसलमान जावं क्रिस्तांव जण एकल्यागे धर्म जण एकल्याक व्हडलो आनी चड करून आमगेलो साहेब सांफ्रांस साहेब आमी गोंयकारांनी वेर्लेकारा केलें DNA टेस्ट केल्यार बरें कित्याक तो म्हाका दिसना मनशांक जल्मलो म्हणून म्हाका चड दुबाव आहा तो मनजातीक जल्मलो जाय जाल्यार आज आख्खे सगळे स्टेडीम मध्ये हें गोंयां पळय म्हणटा तें सगळो आहा आज तरी खंयचें तरी तुफान खंयचें तरी कितें जाता जाल्यार गोंयां जावपा जाय आशिल्लें हो सांफ्रांस साहेब आमी सांबाळटा आनी हे मनशाचेर तरी हो तरी हे भाशेन असो हें टेस्ट DNA टेस्ट बी करपाक म्हणटा जाल्यार एका ताबडतोब अरेस्ट करपाक पडटलो आनी तो तर अरेस्ट करना जाल्यार म्हाका दिसता गोंयां दिसते जे पळय आमचे पिस्तूल हार्मनी आहा ते तुमी काबार करतले हांवें पुलिस कंप्लेन घायला एक्शन घेत म्हणटा हय एक्शन घेवपा जाय न्हू एक्शन घेना जाल्यार जातलें न्हू प्रॉब्लेम कित्याक हें एक पार्ट मनशाक आमी कितें आसता एक पार्ट बक्षिलो 2 पार्ट बक्षिले 3 पार्ट बक्षिले सुद्दां बक्षपाक जायना न्हू कित्याक आमकां सुचूं जायना तेन्ना हांव म्हणटा कितें आमी आतां मुस्लीम हिंदू क्रिस्तांव हाय इतले पडे आमी कम्युनल हार्मनी पळय आमी सांबाळ्या ते आनी कोणें सांबाळना कैदीक आज पासून आमी जेन्ना आमी जाणाय जेन्ना एक समज गणेश जालो आमी तेंगेर वचोन नेवऱ्यो बेवऱ्यो खाताय क्रिसमस जालो हिंदू भाव आमगेर येताय आमगेर नेवऱ्यो बी खावपाक त्याच भाशेन ईद जाल्यार आमी मुसलमानां बी म्हणजे आमी तिनूय जे पळय आहाय मुसलमान हिंदू क्रिस्तांव पळय गोंयां सारके इतले युनायटेड आहाय सो गोंयां ही फुटपाक जायना आनी कम्युनल हार्मनी पळय आहा ती फुटपाक आनी ती डिस्टर्ब करपाक जायना आनी हो हें करपाक मुखार सरला सो हे छाडल्यान कोण जाल्यार माफिया आसतले हे छाडल्यान कोण जाल्यार आहा नाजाल्यार हें चीफ मिनिस्टरान ताका ताबडतोब अरेस्ट करपाक पडटलो आनी सगळे मनीस सारके आसना कितें जालें जाल्यार हे जबाबदारी चीफ मिनिस्टर जातलो